नमस्कार. हांव कमलाकर उमरसकर, शिवसेनेचो प्रतिनिधी. ह्या क्वॉर्टर्साच्या जाग्यार येवपाचें कारण म्हणजे कालूच क्वॉर्टर्स जे आसा पुलीस क्वॉर्टर्स हे खूब वर्सां पयलींची एक समस्या आनी समस्या पेडणेच्या रिपोर्टरांनी फुडें हाडलेली आनी एक दोन म्हयन्या फाटीं हेचेर एक व्हिडियो व्हायरल केल्लो. आनी खरें म्हणचें जाल्यार हें क्रेडीट हांव सगळें हें डेमोलिश करपाचें बी सगळे पेडणे रिपोर्टरांक दिता. कित्याक तेंच्यांनी जे हो क्वॉर्टर्स पुलीस क्वॉर्टर्स इतके वायट कंडिशन आहा ते फुडें हाडले आनी खंय तरी जनमानसांत तेचो एक हें जालो, उद्धार जालो आनी सगळ्यांक कळ्ळें. त्या निमतान हांवूय हांगासर येयलो. हे प्रत्यक्ष पयलें कितें जालें तें. हे हांगासर एक क्वॉर्टर्स आसात, हांगासर स्क्रॅप जाल्लीं वाहनां आसात आनी ह्या क्वॉर्टर्सांनी सगळ्याक हें भरलेलें आसा, झाडां झुडपांनी भरलेलें आसा. हें खूब पळोवनूय वायट दिसलें. हें वायट दिसल्या उपरांत मनान चिंतलें हेचेर कितें तरी एक्शन जावपाक जाय जाल्यार खंय तरी एक निवेदन दिवंक जाय. त्या निमतान आमी एक सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस परवरी हांकां निवेदन केलें. नंतर डेप्युटी सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस पेडण्या हांकांय निवेदन दिलें आनी आमी एक निवेदन CMाक ईमेल केलें आनी तेजेर बरयलें आमी जो हांगासर जो हें आसा, परिसर आसा सारको गलिच्छ आसा. हांगासर जे वाटेर भितर सरता थंयसर गेटी कडेन घाण आसा आनी हांगासर ही झाडां आसात, ती झाडां कट करची आनी हांगासरले डेमोलिश करून हे क्वॉर्टर्स डेमोलिश करून एक बरें क्वॉर्टर्स हांगासर बांदचे. त्या निमतान काल ही बातमी प्रसिद्ध जाली आनी त्या बरोबर आयज हांव पळोवपाक गेलो जाल्यार हे खरेंच पळयलें हांवें जाल्यार एक पार्ट आसा डेमोलिशन करपाचो तितलोच मोडलेलो आसा आनी फाटलो जो पार्ट आसा ती डेमोलिश हें जाल्ली आसा, सारकी इमारत आसा ती बी मोडपाची आसा. मोडटले काय ना ती खबर ना, कित्याक एक्चुअली ती काल सुरू केल्या जाल्यार ती उरलेली पार्ट्स आहा तो आयज मोडपाक जाय आसलो, तो काय मोडलेलो ना. आनी हांगासर परस्पर आमी घाण पळयता ती जाल्यार ती बी काय क्लीन केल्ली ना. कित्याक आमी निवेदनां अशें म्हटलेलें की ही क्लीन करची. आनी जेन्ना आमी पेडण्या DYSPक लेटर दिलें, निवेदन दिलें, तेंच्यांनी सांगलें तांकां अशी अशी परिस्थिती हांगासर अशें आनी तेंच्यांनी ऑन द स्पॉट म्हाज्या फुड्यानूच एक पालिकेक नोट बरयलो आनी नंतर बाकीच्या डिपार्टमेंटाक नोट बरयलो आनी थंय तेंच्या क्लर्काक सांगलें की हे नोट आयच्या आयज हांगासर पावपाक जाय म्हणून. त्या तशें ते पावले आसतले आनी पावले आसल्या कारणान हे जे कितें डेमोलिशनचे जे ऑर्डर आसा कितें आसा ती हांगासर परिक्रमा कितें आहा ती सुरू जाली आसतली. पूण म्हाका म्हणपाचें ना हांवेंनूच दिलें आनी तें जालें अशें म्हणपाचें ना. कित्याक हे आमचें काम कितें आसा तें हे परिसर पळोवपाचो, हेचेर कितें वायट कितें नदर पडटा कितें आसा तें दाखोवन दिवपाचें तें काम आमी केलें आनी हें सरकाराक आमी दाखोवन दिलें. त्याच प्रमाणे सरकारान आनी CMान हें आमचें कितें म्हणणें आहा निवेदन दिलां तें मान्य केलें आनी डेमोलिश केलें. आज जी परिस्थिती पळयता तें हे डेमोलिश करपाची जो हो परिसर आसा आनी हो परिसर आतां अशें दिसलें की परिसर पळयल्या उपरांत हें फाटलें एक स्ट्रक्चर उरलां मोडपाचें तें फुडल्यान आनी कितें आहा ती सायडीक आनी आसा अशीं खुबशीं आसात. आनी हें अशें दिसता कितें हें मोडलां तें कितें एक धाकटें मैदान करपाक मोडलां काय आनी हो साफ केला काय अशें दिसता. कित्याक मोडटा आसतना सारकें मोडपाक जाय. आनी आमचें म्हणणें आसा कितें हेचेर हांगासर हें मोडल्या उपरांत एक नवी इमारत पुलीस क्वॉर्टर्स जावपाक जाय. जावं लोकांक सद्या खुबश्या जाणांक घरां ना रावपाक तांकां घर मेळोंक जाय. सरान आतां म्हजें घर ही योजना काडल्या सरकारान म्हजें घर ही योजना काडल्या. तेतूनसून म्हजो फ्लॅट ही योजना तेंच्यांनी काल जाहीर केल्या. त्या पद्दतीन हांगासर अशे फ्लॅट बी जावचे आनी लोकांक घर मेळचें अशी आमची इच्छा आसा. पूण हें पयल्या उपरांत खरेंच म्हाका दिसता हें पालिकेन मोडूं जावं आमदारान हेचेर प्रयत्न करूं
ते फक्त अशें दिसता की हे फक्त नांवां रुपाक येवपाक आमी मोडले म्हणून दाखोवपाक अशें केलां काय अशें दिसता म्हाका. कित्याक हें सगळें सारकें जर केल्लें आसलें जाल्यार हें काम नॉन स्टॉप करता आसतना हें सगळें वायट कितें हांगासर हें आसा, ते स्क्रॅप आसा जावं ते झाडां झुडपां आसा ती साफ करपाक जाय आसली, तें आसा तें डॅमोलिश करपाक जाय. आनी हो परिसर नितळ करून हेचेर बेगींतले बेगीन एक नवीन फ्लॅट, नवीन कितें तरी निर्माण करचें अशें म्हाका दिसता. ताका लागून हांव हांगासर येयला आनी जेतकें काम केलां तें सरकाराचें अभिनंदन म्हणटा, त्या बरोबर पालिकेचें अभिनंदन म्हणटा. पालिकेचो आत्तां एक प्रेस आयकलेली आमी, ती नगराध्यक्ष म्हणटा आमदारान 2 वर्सां पयलीं हांगासर प्रयत्न केल्ले, तेजो एक हें आसता, पॉलिसी आसता, डॉक्युमेंट आसता, ते प्रोसीज जावपाक जाय, बरें आसा, ओके, हांवूय तें मानता. आमदारान हे प्रयत्न करपाकूच जाय. प्रयत्न करता आसतना तेंच्यांनी लोकांची वाट पळोवप करना, लोकांनी हेचेर दोळो दवरप करना, हे तेंच्यांनी लक्ष दवरूंक जाय. आज पत्रकारांनी ही परिस्थिती निर्माण केल्या नंतर, हे लोकांक दाखयल्या नंतर खुबशे जाण हांगासर येयले, खुबशे जाण येयले, तेंच्यांनी हेचेर बोट दवरलें. हांवूय येयलो, हांवेंनूय बोट दवरलें, पूण हांव कोणा हांगासर वायट कांय म्हणना. पूण म्हाजें एकूच म्हणणें आसा की हो जो परिसर आसा तो क्लीन जावचो, बरो जावचो, आनी हांगासर जे फाटलें कितें उरलां मोडपाचें तें बेगीन मोडचें, आनी हांगासर बरी एक इमारत, बरे फ्लॅट तयार जावचे, आनी पोलीस हे आमचे रक्षक, तांकां लागून एक बरी सुविधा निर्माण जावची. हें इतके दोन उलयता, दोन उतां सोंपयता. धन्यवाद.